क्रुसाच्या मरणात जीवित दिलं. सोम्या तुझ्या नावान आम्ही सांगा मेल्या, संतोष भरीत माणसां तुका हरसिता. तुझे मरण जीवन पण आम्ही समारंता, सर्गी जीवन तुझ्या आम्ही भाग्यता. भोवभणीनो सर्वांकी बरो दीस, बरी सकाळ मागोवन मिसाच्या बलिदानाक स्वागत म्हणटा. हे मिसाचें बलिदान आमी बेटोवचें मेळिल्ल्या सर उपकारांक देवा कडल्यान जावन दितात. ओलिविया डिसोजा, फिलोमेना पत्रावो, गॅविन जोएल नॉलिटा मेनेझस, टेरेन्स पेरेरा, झेवियर जुलियाना डिसोजा, नेल्सन सुजिता आणि रिन्स्टन आरोजा, नवीन श्वेता डिकॉस्टा, एडमंड रिटा नोरोना, अल्फोन्स फेल्सी नोरोना, नवीन विनिता डिसोजा, तशेंच देवादीन लोइस डिसोजा, जेरोम मार्गरेट डिसोजा, विन्सेंट हेलेन डिसोजा हे आमच्या भावा भयणींक सासान विशोवी मागया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवय असो. क्रिस्त थंय म्हणजे मोगाच्या भावा भयणीनो, वर्साच्या साद्या काळाचो तिसरो आयतार देवसुती संभ्रमूंक आमी हांगासर आसा. आज जेजूची उतरां आमकां हर एकल्यांक एक संदेश जावन मेळटात. पातकी जिणी बदला, देवाचें राज्य लागीं पावलां. भाव भयणीनो, हो संदेश आमी सबार फावटी आयकला जावंक पुरो, पण आज जेजू आमकां म्हणटा वेळ भरती जाला. आमच्या हर एकल्याच्या जिणयेंत वेळ भरती जाला. आमी आमचे थंय बदलावण आनी परिवर्तन हाडच्या खातीर न्हयच पातक करिनासतना रावचें, बगार आमच्या जिवितांत एक बदलावण जावंक आयच्या सुवातेन जेजू आमकां आपोवणी दिता. सांगत आस, आज पवित्र सभा पवित्र पुस्तकाचो वा देवाच्या शब्दाचो आयतार बायबल संडे जावनी आचरण करता. देवान आमकां दिल्लें वर्तें दिरवें, ताचो पूत आनी ताचे मारिफात, ताचें उतर आमचे मदें येवन खरें जालां, आमचे मदें येवन रावलां. देवान आमकां दिल्लें तें देवाचें उतर वर्ती काणीक मोलादीक दिरवें सदांच वाचूंक, नियाळ करूंक, देवाची खुशी कितें ती आमच्या जिणयेन समजून त्या प्रमाणे जिवंक आमी सदांच प्रयत्न करूंक जाय. आमच्या घरांत पवित्र पुस्तक बायबल आसल्यार पावना, तो खाली थंयसर दवरल्यार ताचें तो कांय बरेंपण जायना, बदलाक दिसपट्टें. आमी थोडीं उतरां तांतलीं वाचलीं जाल्यार आमचें थंय परिवर्तन हाडूंक खंडीत जावन तीं उतरां कारण जातात. सकाळीं फुडें इल्लो त्याग सॅक्रिफायस करून देवाच्या घरांत आमी जमल्या हें बलिदान भेटोवंक एक घडीभर देवाचें हजरपण हांगासर आमी बगया. आमच्या काळजांत मनांत ताका स्विकार करूंक, ताचें उतर आयकूंक एक घडीभर मौनपणी आमी तयार करया. खाकुलदारा बापाचें बोगसाणें मागून म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगेवन सदांच संकवार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन.
बापाच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सविचाराया सर्वपदवेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोड वैभवापासून आम्ही तुका वाकळता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या इतक्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शरीर तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बाबाच्या उजव्यात बसला आमची मागणे मारून घे कित्याक पवित्र सांगाठी देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा सगळ्यो आमच्यो करण्यो तुझे कुशे प्रमाणे जायश्यो कर तुझ्या मोगाच्या पुता जेजूच्या नांवान आमचे जिवीत बऱ्या करण्यानी बरोवन वसो आमच्या समया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्रत्मेचे एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. योना प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप तवळ सर्वेस्पराचे उतर योना प्रवाद्याक दुसरे बोटी प्राप्त जाले ऊट म्हणालो तो आनी व्हड शहर जावन आसल्या त्या निनिवेक वच आनी हांव कितें सांगता तें तांकां गाजय योना उठलो आनी सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन निनिवेक गेलो निनिवे आदीक वर्ते एक शहर जावन आसले तें भोंवून पळोवंक 3 सगळे दीस गरज आसले योनान ते शहर भोंवूंक सुरू केले एका दिसाची भोंवडी समतस ताणें हे परी गाजयले फकत 40 दीस उरले उपरांत निनिवे शहर नाश जातले निनिवेगारांनी देवाक सतमानले तांणी एक उपास प्रगट केलो आनी व्हडतावन ल्हान व्यक्ती पर्यंत सकट गोणी वस्त्रां न्हेसली आपले कोटे जिवन सांडूंक तांणी केल्ले प्रयत्न देवान पळयले आनी तो मोवाळ्ळो तांचेर आपूण बियेशे करतलो म्हूण एका बश्टावण्या काल ताणें सांगून दिल्लो विभार तांचे तावन ताणें पाटी काडलो देवाचे उतार हे देवाचे उडोपकार तुझो वाटो म्हाका वळखूंक दी सर्वेस्परा तुझो वाटो म्हाका वळखूंक दी सर्वेस्परा तुझो वाटो म्हाका शिकय सर्वेस्परा तुझे मार्ग म्हाका दाखय
तुझ्या सताच्या मार्गान म्हाका चलोवळ. तूच म्हजो देव, तूच म्हजो सरवंदार. तुज्यो वाटो म्हाका वळखूंक दी सर्वेस्परा. सर्वेस्परा सुरवेंतांव तुवें दाखयलेल्या विश्वासीपणाचो तूं उगडास कर. पुर्विल्ल्या काळांनी तुवें केल्लो मोग विसरूं नाका. तुज्या काळांतलेल्या मोगाक आनी बरेपणाक सरी जावं म्हजो तूं उगडास कर. तुज्यो वाटो म्हाका वळखूंक दी सर्वेस्परा. तुजो वाटो म्हाका वळखूंक दी सर्वेस्परा. सांत पावलान कोरिंथकरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, हांवें एज जाल्यार हांव सांगतां, निश्चित केल्लो वेळ मोठो जायत आयलो. देखून ह्या फुडां लग्न जाल्ल्यांनी लग्न जायनातल्या बरी जियेसय, रडतल्यांनी रडनातल्या बरी जियेजय, कुशाल करतल्यांनी कुशाल करिनातल्या बरी जियेजय, आनी विकते घेतलेल्यांनी आपणा लागीं कांयच नातल्या बरी जियेजय. तशेंच ह्या संवसाराच्या वस्तूंचो प्रयोग करतल्यांनी तो प्रयोग करिनातल्या बरी जियेजय. कित्याक ह्या संवसाराचे बायले स्वरूप नापायस जावन येता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, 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 alleluia. उतर तुझे सोम्या सर्वेश्वर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. मार्काप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जोगदारने बंधन घाल्या उपरांत जेजू गलिलियांत येवन देवाची सुवार्ता प्रगट करूंक लागलो. वेळ भरती जालो म्हणटालो तो देवाचे रास लागीं पावला. पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमना. गलिलिया सरोवराचे तडीच्यान तो चलून वताना सिमावकारी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखले. ते सरोवरांत जाळ उडयताले कित्याक ते पागी जावन नासले. येया म्हज्या फाटल्यान म्हणालो जेजू तांकां, आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतालो. तक्षणच आपली जाळां सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. थंय थावन चिक्के मुखार वयतच ताका दिसले जाकोब आनी ताचो भाव जुआव जेबेदावाचे पूत. ते आपल्या बसव्यार जाळां समा करताले. तेच घडये तांकां ताणें आपयले
आणि आपल्या बापायक जबेदेवाक वावरड्या सांगाता मशव्यान सांडून ते जेजू फाटल्यान गेले. देवाचे उतर हे वाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, 1928 इसव्यांत 18 वर्सांची एकली चली कोवेंताक भरती जाली लॉरेटो सिस्टर्स ह्या मेळाक. आनी 2 वर्सां तिजे नोविशिएट शिकप जातच तिने तिजे शाश्वत आंगवण करतेच दुसऱ्याच वर्सा ती आमच्या देशाक आयली, पोलंडाची ती. आमकां कळीत आसा कोण ती स्त्री चलिगी म्हणून, सांत मदर तेरेसा. भारताक येवन दार्जिलिंग आनी कोलकाता ह्या 2 सुवात्यांनी इस्कॉलांत एक शिक्षकी जावन तिणें 12 वर्सां सेवा दिली. आनी एक दीस दार्जिलिंग थावन कोलकाता ट्रेनार येता आसतना तिका एक ताळो आयकता आनी ती उतरां अशीं, म्हाका एक आशा आसा, तुवें ल्हानांतल्या ल्हाना मदें म्हजी सेवा करीचे. म्हाका एक आशा आसा, तुवें ल्हानांतल्या ल्हाना मदें म्हजी सेवा करीचे. मदर तेरेसा कळीत जाली ही उतरां जेजूचीं. थोडेच दिसांनी ती तिच्या कोवेंतांतावन भायर येता आनी लोकां संगी जियोंक आनी उपरांत एक नवेच एक धार्मीक मेळ सुरू करता. पापा साहेबाक तिणें बरयचें पडलें कोवेंतांतावन भायर एकल्यान एक सिस्टर जावन जियेचें जाल्यार, आनी तिका परवणगी मेळटच ताचे उपरांत तिणें तिजो धार्मीक मेळ सुरू केलो. आनी आमकां कळीत आसा संवसारार हजारांची हजार धार्मीक भयणी ह्या मेळांत, मिशनरी सिस्टर्स ऑफ चॅरिटी म्हणल्यार ह्या मेळांत सेवा दिवन आसात. भाव भयणीनो, हांवें हें घडी तुमचे मुखार दवरचेचो उद्देश इतलोच. त्या दिसा ट्रेनार येता आसतना तिका आयकल्लीं तीं उतरां, म्हाका एक आशा आसा, तुवें ल्हानांतल्या ल्हाना मदें म्हजी सेवा करीचें. मदर तेरेसाची सगळी जिणी ती उतरां वा ते घडीत बदलता. तवळ पर्यंत कोवेंताच्या भितर सुरक्षीत जिणी जिवन आसली ती. इस्कॉलांत भुरग्यांक शिकोवचें त्या वेळार आनी उपरांत तेजें जिवीत जिवन आसली ती. त्या दिसा थावन त्या कोवेंताच्या पागोरांतावन भायर वेता आनी ताचे उपरांत दुसऱ्याच एका तराची जिणी ती जियेता. तिका प्राप्त जाल्लीं तीं उतरां ती जेजूची उतरां म्हणून मानून घेता. भोवडीनो, आज मिसाक आयिल्ल्या आमकां जेजूची उतरां अशें आयकूंक मेळटात आयच्या वांजेलाच्या वाचपान. वेळ भरती जालो, देवाचें राज्य लागीं पावलां, पातकी जिणी बदला, बरी खबर सतमाना. जेजूची उतरां आमकां हर एकल्यांक की वेळ भरती जालो, देवाचें राज्य लागीं पावलां, पातकी जिणी बदला, बरी खबर सतमाना. भाव भयणीनो, मार्काचो वांजेल ह्या वर्सा आमी वाचतले. हांव दुसरें वर्स आनी ह्या वर्सा मार्काच्या वांजेलांत आमी देवाचें उतरां वाचता आसतना निजोन पळोवंक गेल्यार हो मोठो वांजेल. फकत 16 अध्याय ह्या वांजेलांत आसात, पूण ह्या वांजेलांत गूंड चिंतप आसा. आज जेजून ताचें मिसांव सुरू करता आसतना ताणें उलयल्लीं पयलीं उतरां मार्क सुवार्थेकार आमचे मुखार दवरता. वेळ भरती जालो, देवाचें राज लागीं पावलां, पातकी जिणी बदला, बरी खबर सतमाना. वेळ भरती जालो. कसल्याक वेळ भरती जालो? जुदेव लोक जेजूच्या काळार त्या दिसांनी एका सोडवणदाराक राखून आसले. रोमाचे तांचेर आडळतें चलोवन आसता आसतना सभार तरान रोमाच्या आडळत्या विरोध
ते उलयताले वा ताजे विरोध तांकां वसोंक जाय आसलें, तांकां पसंद नासलें. विन्सनार कुळी ती तांकां तांचोच राय जावन राज्य आसुल्लो आनी तांचेर तांणीच राजवट चलयचे ही तांची आशा. आनी ह्या वेळार ते राखून आसले एकलो राय येतलो. आनी त्या विशयान प्रवाद्यांनी सांगलें, सर्वेस्परा देवान प्रवाद्या मुखांतर साबार वर्सां तावन तयाराय केल्ली येवजण घाल्लें. आनी जेजू तो बासयलो सोडवणदार जावन आयिल्लो, 30 वर्सां गुप्ती जिणी जियेलो. परगट जिणेक ताचे मिसांव सुरू करता आसतना जेजू म्हणटा, वेळ भरती जालो, वय देवाचें राज्य स्थापीत करचें, देवाचो मोग आनी काकूळट लोकांक दिवचें. आनी देवान सर्वेस्परा देवान दयामया दाखोवचें तें वरस हें सगळें तो म्हणटा वेळ भरती जालो. देवाचें राज्य लागीं पावलां. जुदेव लोक एक दुसऱ्यांचे एक राज्य ते राखून आसले, एक दुसरोच राय आडळत्यान भरलोलो, अधिकारान भरलोलो, सोजेर सैनीक झुजां आनी तांचो राष्ट्र आनीक व्हड करचे असलें एक राष्ट्र एका रायाक ती राखून आसलें. पूण जेजू हाडून आयिल्लें ते राज्य वेगळेंच. जेजू म्हणटा देवाचें राज्य लागीं पावलां. आनी एक कडेन जेजून म्हणलें आसा, देवाचें राज लागीं पावलां मात्र न्ही, तें तुमचे मदें आसा. ताचो अर्थ जेजू जावन आसा देवाचें राज्य. देवाचें राज्य म्हळ्यार एक सुवात न्ही, देवाचें राज्य म्हळ्यार एका राया बरी ताजें तें राष्ट्र विस्तार करचें तशें न्ही. देवाचें राज्य म्हळ्यार जेजू क्रिस्त, देवाचो मोग, देवाची काकूळ, देवाचें बोगसाणें, देवाचो माया मोग आनी देवाचें कितें पळय देवाक पसंद जावचें लक्षणां आसात तीं सगळीं आनी तीं जेजू हाडून आयलो. त्या देखून जेजू म्हणटा देवाचें राज्य लागीं पावलां. फातकी जिणी बदला, देवाचें राज्य स्विकार करीजे, देवाच्या राजान भितर सरजे आनी देवाच्या त्या राजान आमी जियेचे जाल्यार आमची फातकी जिणी बदलूंक जाय. फातकी जिणी बदलचें म्हळ्यार केदाळे एक पातक करनासतना रावचें न्ही, पातकार रहीत रावचें न्ही, जिणींच बदलूंची. पातक करिनासतना रावचें आमचे थंय ती ओडणी उपरांत आसता, पूण जिणी बदलूंची म्हळ्यार त्या पातकाचें त्या वडणेचें मूळच काडचें आनी देवाक पसंद जाल्ली एक जिणी जियोवची. बरी खबर सतमाना. कसली बरी खबर? देव मनशाचो मोग करता, देव मनशाक बक्षिता, देव मनशाक काकूळ दाखयता आनी देव मनशान परत ताच्या मोगाच्या वेंगेन जियोवंक आपयता. ही जावन आसा बरी खबर. आनी ती बरी खबर भाव भयणीनो जेजून तवळ 2000 वर्सां पयलीं प्रगट केल्ली आनी तीच बरी खबर आज जेजूय आमकां ती प्रसार करता. भाव भयणीनो, ह्या उतरांक जेजूच्या उतरांक ताच्या काळार कसली प्रतिक्रिया आसली? 3 तरांची प्रतिक्रिया. थोडे भोवशा जेजूक पळोवन हांसोंक लागले. वो देवाचें राज्य हाडून आयला खंय, वो राय खंय, हाकाच रावोंक एक बिडार ना, हाका रावोंक एक घर ना, वो एकलो आसा, हाजें सैनीक ना, हाजें थंय कांयच ना आनी हाणें कहलें राज हाडचें. एक थोड्यांची प्रतिक्रिया जावन आसली, कित्याक तांणी राखून आसलें राज्य आनी तांणी राखून आसलो राय जेजू तसलो न्ही, जेजू वेगळोच. आनी जेजूनी सांगिल्लें आसा पिलाता कडेन, म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्ही, म्हजें राज ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार म्हजो जीव वांचोवच्या खातीर आनी तुज्या हातांत हांवें पडनातल्या खातीर म्हजे सैनीक झुजता आसले आनी सर्गींत हांव देवदूत येवन तुमकां सगळां पाडाव करता आसलो. जेजू म्हणटा ताजें राज वेगळेंच आनी तें राज जेजूच्या काळाच्या लोकांक स्विकार करूंक इल्ले कश्ट जाले. आनी थोड्यांची प्रतिक्रिया आसली. शास्त्री आनी फारिजेव ते चिंतले, आमी पवित्र मनीस, आमी विंसणार मनीस, आमी कित्याक पातक रडाचे, आमचे थंय पातक ना, आमी देवा मुखार बरी जिणी जियोवचे, देवाचे उपादेश सगळे आमी पाळचे, सगळी नियमां आमी पाळची, आमी कित्याक पातक रडोवंक जाय. आनी एक तराची प्रतिक्रिया. तिसऱ्या तराची प्रतिक्रिया आसली, हांवें पातक रडची गरज ना, ताणें पातक रडोवंक जाय. तो पातकी शास्त्री फारिजेव सादुसेव दुसऱ्यांक पातक्यांक पळोवन तेंच म्हणटाले, हांव बरो, हांव बगेवंत. तो पातकी ताणें पातक रडची गरज आसा, हांव बगेवंत, हांवें रडची गरज ना. भाव भयणीनो, असल्या तराची प्रतिक्रिया आसली जाल्यार आनी एक तराची प्रतिक्रिया
आयच्या वांजलाच्या दुसऱ्या भागांत आमी आयकलें. जेजून ती भोव प्रभावीत उतरां उलोवन जातच जेजू मुखार येता आसतना थंयसर ताका 4 जण बाबाव मेळटात, पेद्रू, आंद्रे, सिमांव, जाकोब. आनी तांकां पळयतच जेजू म्हणटा, म्हज्या फाटल्यान येया आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. त्याच घडये भाव भयणीनो, एक सवाल विचारनासतना खंयचेय पाटी मुखार पळयनासतना हे 4 जणी तरणाटे तांची कसब सोडटात, तांचे कुटुंब सोडटात, बापायक सोडटात, तांची जाळां सोडटात, उरल्या कामेल्यांक सोडटात, कुटुंबाचो दिसपडतो ग्रासरूटची व्याप्त सोडटात, सगळे सोडून जेजू फाटल्यान येतात. थोडे पवित्र पुस्तकाचे तज्ञ म्हणटात, जेजूक तांणी हाच्या पयलेंय पळयल्लो जावंक पुरो. जेजू शिकवण दिता आसतना, लोकां मदें भोंवून येता आसतना, गलिल्यांतल्यान पाशार जाता आसतना ह्या सौगांनी जेजूक पळयल्लें जावंक पुरो. पूण आज जेजू म्हणटा, वेळ भरती जाला, पातकी जिणी बदला. आनी ती उतरां आयकून परत्यान जेजू तांकां म्हजो पाटलाव करा म्हणटा आसतना हे सगळें सांडटात आनी जेजू फाटल्यान वेतात. कसलो त्याग आनी कसली एक आपुरबायेची प्रतिक्रिया जेजूच्या उतरांक. तर भाव भयणीनो, आज हो वांजेल आनी ही वाचपां आमचे मुखार कित्याक पवित्र सभा दवरता. आयचे पयलें वाचपी भोव आपुरबायेचें वाचप. जेजू जल्माच्या सुमार 686 वर्सां आदीं निनवे एक नांवाडीक शहर आसलें, ग्रेस्त शहर आसलें. पूण त्या शहराच्या लोकांची जिणी मात्र देवाक पसंद नासली. सबार तराची अनित अनैतीक हें सगळें थंयसर घडोवन आसलें. सर्वेस्परा देवान तांकां बेश्टायिल्लें, हांव हे शहर नाश करतलो. जोना प्रवाद्याक ताणें धाडिल्लें, वच आनी तांकां सांग, निनेवे शहर नाश जाता, तुमी तुमची जिणी बदला. पयले फावटी जोना प्रवाद्याकी निनेवे शहर बचाव जावंक नाका आसलें. ताच्या मतींत आसलें, फारिजेवां बरी, तो लोक खोटो, तांणी नाश जावन वचोवंक जाय आनी त्या खातीर निनेवे शहराक वेच्या बदलाक तो दुसऱ्याच गांवाक वेता आनी थंयसर आमकां कळीत आसा. तो दोणीर वता आसतना वारें वादळ आयलें, तुफान आयलें आनी ताच्या उपरांत सकाळचो जीव रिस्केर जाता म्हण तेच ताकाच दोणीतावन तारवतावन काडून उडयलो. एका व्हडल्या माश्यान ताका गिळ्ळो. 3 दीस त्या माश्याच्या पोटांत आसलो आनी उपरांत दर्या वेळेर ते माशें ताका वोंकून उडयता. आनी त्या वेळार तो एकसूर एका सुवातेर बसून आशिल्ल्या वेळार परत देवाचें उतर ताका येता, वच परत्यान निनेवे शहराक आनी तांकां सांग, फकत 40 दीस उरल्यात, तांकां जिणी बदलूंक सांग, ना जाल्यार शहर नाश जातलें. आमी आयकलें आपुरबायेचें उतर. जोना प्रवादी वेता, सगळो दीस त्या शहरा भोंवतणी तो भोंवता आनी व्हडल्या ताळ्यान म्हणटा, 40 दीस उरल्यात, जिणी बदला, नाजाल्यार तुमचें शहर नाश जातलें. जोना प्रवाद्या मुखांतर देवाचें उतर. आनी भाव भयणीनो, त्या सगळ्या लोकांनी तें देवाचें उतर मानून घेतलें. राय आतावन निमाण्या ल्हानशा एका भुरग्या पर्यंत तांणी गुणी वस्तू न्हेसून गोबोर आपल्या तकलेर घालून प्राचित केलो आनी देवाक तें मानवलें तांची जिणी बदललेल्या खातीर. आनी देवान तांचेर ख्यास्त येवची ती सुकयली. ताणें ताचें मन बदलिलें, कित्याक त्या लोकान तांची जिणी बदलली. भाव भयणीनो, आज हो संदेश आमकां मेळटा आसतना आमची प्रतिक्रिया कसली जावंक जाय. वेळ भरती जालो, वैभवशा वेळ भरती जाला आमच्या जिणयेंत. ह्या दिसांनी घडची घडीत आमी पळयता आसतना खंडीत जावन वेळ भरती जाला जावंक पुरो आमच्या जिणयेंत. तशें जाल्यान ही वाचपां हाचे पयलेंय आयकल्यांत, असलो शर्माव हाच्या पयलेंय आयकला. हें पुरो काल्याक तकले घडचें म्हूण आमी चिंताव जाल्यार भोवशा आमच्या थोड्यांच्या जिणयेंत वेळ भरती जाला कोण ना. हे निमाणे पोटी आयकूंक आमकां कळीत ना. पूण देवाचें उतर, देवाचो संदेश त्या शिसांनी सगळें सोडून ताजो पाटलाव केल्ल्या बरी भोवशा आमी करूंक आसा कोण ना. आमी चिंतल्यार हेरांक जिणी बदलोवची चड गरज आसा, म्हाका गरज ना म्हूण आमी चिंताव जाल्यार आमी तांतूय फटवून पडटले हांव, कित्याक आमचें काळीज, आमचें मन देवाक कळीत आसा. भाव भयणीनो, आज देवाच्या उतरांचो आयतार आमी संभ्रमत आसतना देवाचें उतर कितलें प्रभावीत गी तें आमी आयकलें. जेजूची उतरां, जोना प्रवादीची उतरां कितलीं प्रभावीत जावन आसलीं.
आनी कितले कडेन आमी ती देवाचें उतर पवित्र पुस्तक उक्त करून वाचूं जाल्यार त्या उतराक आसलें बळ, त्या उतराक आसली सकत, त्या उतराक आसली एक अर्थ, एक विशेश जावन आसा आनी तें दिर्वें देवान आमच्या हातान दिलां. आमच्या हातान तें देवाचें दिर्वें आसा, ताजें उतर आसा. ताका आज आमी मान करता आसतना आमी एक सवाल विचारया, ताचो आमी कसो उपयोग करता. आमी कितलो वेळ देवाचें उतर वाचूंक आमी करचिता. हेर साबार संगतींक, गरज नासलेल्या संगतींक, जावं पुरो गरज नासलेल्या उलोवण्याक, जावं पुरो गरज नासलेल्या त्या टीव्ही कार्यक्रमाक, जावं पुरो मोबायलाक आमी इतलो वेळ करचिता गी. एक 10 मिनटां पुणी देवाचें उतर आमच्या हातान ताणें दिल्लें दिर्वें आमी वाचता गी. ताचो उपयोग आमी कसो करता. आमच्या घरांनी 3-4 नवे पवित्र पुस्तक आसयेत आसात. थोड्या घरांनी हांव फाटल्या दिसांनी गरबेत मेंताक येता आसतना नवेच आसात, 3 बायबल आसात. पोरनो सल्लो नवो सल्लो ताजें झीप समेत काडून हांगे म्हणून तितले नितळ आसात भितर, पूण ते उक्ते करून वाचूनात. आमी हे फावटी खरी एका घरा वता आसतना पवित्र पुस्तक व्हरनासतना त्याच घरांत असलो काडणेक वाचूंक हांवें पळयता आसतना थोड्या घरांनी म्हाका मस्त खुशी जाली. थोड्या घरांनी एक मेजगी टिपॉयगी धवे लुगट घालून ताजेर पवित्र पुस्तक आनी वाती दवरून बरी तयाराय. थोड्या घरांनी हांवें वचून नवो सल्लो वा बायबल खंय आसा की म्हण मस्त सोदीचें पडलें. एकच खंय शोके जिंदगी आनी खंयगी मेळ्ळो म्हाका. आनी थोडे फावटी थोड्याक आसली धूळ पळयता आसतना भोवशा कांय सुमार तेंपा आदीं तो काडुल्लो कोण ना. थोड्या बायबलांत हांवें उक्तेकर पळयतना इल्ले नोट आसले 100चे, 500चे, 50चे. भोवशा तातूंत दवरल्यार कोणी काडिनात, तो बूक कोणी काडिनात, त्या खातीर थंय दवरलेले कोण ना. थोड्या बुकांनी कलिंगी पुरा रशिद्यो आनी पुरा बायबलांत. हांव भणीनो हें चिंता आसतना आमी पवित्र पुस्तकाक देवाच्या उतराक कितलें मोल दिता आमकां कळीत ना त्या बुकाचें, त्या उतराचें मोल. आमी हो संवसार सांडून वता आसतना देव खंडीत जावन आमकां तुका कितली आस्त आसा, कितलें तुजे कडेन उरलें बदीक आसा तें खंडीत जावन विचारचो न्हू, तो आमकां विचारीत. हांवें तुका दिल्लें तें पवित्र पुस्तक, म्हजें उतर कितलें वाचून तुजी जिणी तुवें बरी केल्याय हें खंडीत जावन देव आमकां विचारतलो. आमकां समस्या येता आसतना, खंत जाता आसतना, बेजार जाता आसतना आमी कोणा कडेन उलयता, कोणा कडेन कितें सांगता आनी पुरो करता आमी. पूण त्याच वेळार आमच्या सर्व समस्यांक जाप दिवचें, सर्व समस्यांक परिहार दिवचें तें देवाचें उतर म्हज्या जिणेन मस्तपटीन भोगलां म्हाका. तें उतर वाचता आसतना खंयगी एक वाक्य मेळटा, उक्तें करनाचें काल चिंतन करता आसतना एक वाक्य मेळटा, असलें बरवसो दिता, असलें देठ दिता. फाटल्या दिसांनी, फाटल्या म्हयन्यांनी गेले त्या वर्सा लॉकडावन आसलें, आमकां खंय वचोंक जावन आमी घरांनी आसले. आमी कालें केलें, आमी कितें केलें, आमी एकल्यानी दिसाक एक अर्दें वर पुणी वा कुटुंबाच्यांनी आमी सांगता खंय वचोंक आमकां जावंक ना, आमकां सांगता बसून बायबल वाचयता. लोगी म्हाका सुरवेर थोडे दीस पिशाबरी जाल्लें, कली गजल गे म्हणून मागीर कितें गे मतीक आयलें बायबल वाचया म्हणून. आनी उत्पत्ती ग्रंथांत हांव सुरू करन सगळो पोरनो सल्लो सवकास अर्थाबरीत जावन आनी ताजो कितें संदेशांनी आसा तो एका बुकान बरोवन आनी तातूंतचें करन हांवें करूंक सुरू केलें. भोव अर्थाबरीत तरान दीस पाशार जाल्ले. लॉकडावनाचे दीस जावं दी, उरले दीस जावं दी, कशे पाशार जाल्ले म्हणून कळोवंक ना. कित्याक भोव अपुर्बायेचो संदेश त्या देवाच्या उतरांत हांव आमकां मेळोन आसा. आज आमी देवाच्या उतराक मान करता आसतना भाव भयणीनो, नवोच बायबल हाडून आमच्या घरांत दवरल्यार पावना. आमी तांदूळ हाडुल्लो तो थंयच दवरल्यार पावना. तो मडकेंत घालून शिजयल्यार मात्र ती आमकां शीत जाता. तशेंच देवाचें उतर हाडण्याक नवोच आमी वैरगी खंय दवरल्यार पावना. तो आमी काडया, वाचया. जाता जाल्यार कुटुंबां सांगाता एक 10 मिनटां. म्हाका कळीत आसा थोडीं आसात सकाळीं उठतेच जावंक पुरो वा कामाक वेच्या पयलें एक तरणाटें जोडें म्हाका कळीत आसा गोवा आनी भायल्या गांवांत आसात. कितलें काम आसून कितेंय जावं दी, सकाळीं कामाक बाय सरच्या पयलें 15 मिनटां दोगांय तरणाटीं गो बायल तीं पवित्र पुस्तक वाचनासतना घरांत पांय बाय दवरनात. हांव भणीनो आमकांय करयेत तें आनी ताचें मस्त बरेंपण आमकां जावचें आसा. आमकां कळीत ना कितलो तेंप आमकां आसत.
येद्दोळचे दीस आमचे गेले आमी उपयोग करनासतना पूण आज म्हणी हो एक निर्धार आमी करया दिसाक थोडो वेळ आमी देवाचें उतर वाचया आनी हर एक दीस तो वाचून आमी नियाळ केलें जाल्यार खंडीत जावन ताचे तावन आमकां नश्ट जावचेंच ना तें हांव जाल्यार बरोवन दितां खंडीत जावन तांचो फायदो जातलो आमचे कडेन एक ल्हान आमच्या आदल्या दिसपाची एक आशा आसली सकडांनी पैण करता आसतना पैणा वेळार खालें करच्या खातीर एक देवाचें उतर वाचचें म्हण त्या देखून पॉकेट बायबल ल्हानशे ते आसात आनी ती आमचे हर एकल्या कडेन एक आसूं दी खंय वेता आसतना आमी बसार आसतना इल्लें लांब पैण आसा आमकां कालें करचें म्हण कळीत ना आमी उक्तें करून वाचयेत थोडीं उतरां एक 5 मिनटां पुणी आमी वाचलें ताजो नियाळ केलो जाल्यार ताजो फायदो खंडीत जावन आमकां जातलो भाव भयणीनो असलीं उतरां देवाचीं उतरां आमी मानून घेवया आनी त्या मारिफात आमच्या जिणेंत परिवर्तन हाडूंक प्रयत्न करया आमेन. उबे रावया आमचो भावार्थ आमी उसारया सतमंतान देवाक चड पवित्र बापाक सर्ग आनी पृथ्वीचेर असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्रत्म्या वरवीं गर्भेंत समवलो अंकुर मरियेंतून जल्मलो पोंस पिलातान कश्ट सोंसले ताका खुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार सोडलो सर पदवीदार देव बापाच्या उजवार बसला थंय तावन जिव्यांची मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे मोक्षाणे कुडीचें जीवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. भाव भयणीनो ह्या मिसाक येता आसतना सबार सामां आनी गरजो आमी हाडून आयल्यो तांतलीं थोडीं आतां सर्गींच्या बापा समोर आमी भक्तीपणी दवरया. बापा पविसभेच्या मुखेल्यांनी आनी पवित्र घेतिल्ल्या सर्वांनी तांकां लाभुल्ले आपले आनी मिसावांक धैर्यान आनी मोगान जिवोवंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. जावा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या आडळत्या चलोवच्या समाजाच्या मुखेल्यांनी जात कत धर्म म्हूण पळयनासतना खंयचेय परिस्थितीन लोकांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक तांकां आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या भुरग्यांनी आनी युवा जाणांनी तांचे शिकाप आनी वावर उर्बेन करिशें आनी तांच्या भावार्थांत तिरासण सांबाळून तुज्या पुताच्या मिसावांत भागीदार जायचे प्रेरीत कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पिडेशिडे वरवीं कश्टातल्यांक बरी भलायकी दी तशेंच विविध रितीच्या आनवारां आनी अडचण वरवीं कश्टातल्या सर्व भाऊ भयणींक तांचे कश्ट निवारूंक आमच्या मदल्यांनी कुमकेचो आत दिशे कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या युंकरिस्तान भाग घेतिल्ल्या आमी सर्वांनी आमची मिसांव समजून क्रिस्ताच्या आपणे प्रमाणे जिवंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा कोविड-19 पिडा वरवीं संवसारार कश्ट जाल्ल्या आमी सर्वांक आमी तुका समर्पिता. पिडा वरवीं कश्ट तरेची तूं बिरमोत पाव आपूण तांकां तूं गूण कर. हे पिडे वरवीं मरण पाविल्ल्यांक ससन विशोदी पिडेस्ताची सेवा सक्री करतल्यांक हे पिडे तावन राख. तांचे सेवेक तूं तुजें इनाम तांकां लाभे. पिडा विस्तरल्या वरवीं कश्टांक सांपडल्या सर्वांक तुजो दैवीक आदार लाभे. तुजे दयेन आनी पदवेन विगिन्सी पिडा निवार आनी आमकां सुशेग दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. काकुळदारा बापा तुजे समोर दवरलें सर्व आमची मागणी दयेन तूं स्विकार कर. तुजें उतर वाचूंक नियाळूंक आनी त्या प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडूंक तुजी कृपा आमकां दी. ही मागणी आमी तुका भेटयता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. तुम्ही
बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानवलें जावं दी म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमची दाना मानून घे. तांचे वरवीं पवित्र जावन सासणाच्या सुखाक आमी पावो. ही आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सर्व काळी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. इतले कणवळायन तुवें मनशा कुळाचो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सोडवणदार करून धाडलोय. जे जेजू सवें तुका मानतले तेंच आमचे सवें तुका मानूंक पातक मात्र सोडन हेर सगळ्यांत आमचे गतीन जिवंक तुवें ताका पाठयलोय. आदावन तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुजे कृपेची देणी होगडायली. पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली. देखून देवदूतांनी भक्तां बराबर संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, करोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जड तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडन ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुम्ही समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Bawarta so good purgatoria. तुझे मरण आम्ही समर्पता. तुझे पुनर्जीवन
बापा जेजूच्या मरणाचो पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो ही सडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की प्रथमेचेर वेस्तलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आणि सगळ्या आजिख वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोस धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीचे काकूळट कर. तांकां आनी तुजे शक्तीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कर्मरी देवाचे माय सांगती भगवान तुजे ती सोपती भगवान धर्म आनी सर कळी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सष्णाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सुरवणदाराची जेजूची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दैर घेवन सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आमच्या सुरवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन चड पातकांतलें सुथय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बोवार्थाचेर ह्या तुज्या भुरग्यांच्या बोवार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती समाधान सदांकाळ तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे असो. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पळया जेजू क्रिस्ताक देवाची शेळी ही संवसाराचे आनी आमचें पाप काडटा ताच्या जेवणाक आमकां ताणें आपयलां. आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या आत्मे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली.
जेवणात संतोषांचा स्वागत करून तुका राखून रावल्या ये बेगीन आमच्या बिरारात राव सदा आमच्या काळजात ये बेगीन आमच्या बिरारात राव सदा आमच्या काळजात जेजू तुझ्या जेवणात संतोषांचा स्वागत करून तुका राखून रावल्या ये बेगीन आमच्या बिरारात राव सदा आमच्या काळजात ये बेगीन आमच्या बिरारात राव सदा आमच्या काळजात जीविताचे प्राणू अज्ञाचे पोषण आत्मो आमचो भरताय दैवी जीवन तुझे खास गावी आमकां दैविक जीवन भर आमकां तुझे खास गावी आमकां दैविक जीवन भर आमकां जेजू तुझ्या जीवनात संतोषांचा स्वागत करूंक तुका राखून रावल्या ये बेगीन आमच्या बिरारात राव सदा आमच्या काळजात ये बेगीन आमच्या बिरारात राव सदा आमच्या काळजात जुजेक मागणे नमन सोडोंदरच्या रखण्या भगवंत अंकवार मुरयेच्या पती देवान आपल्या एकल्याच पुताक तुजे ताब्यान दिलो मुरयेन तुजेर आपलो विश्वास दवरलो तुजे संगी क्रिस्त मनीस जालो भगवंत जुजे तूं आमकांय बापय म्हूण दाखय आनी आमकां जिवितांत वाट दाखय आमकां कृपा काकुळट आनी धैर्य जोडून दी आनी आमकां हर एका वायटांत थावन राख आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझे कृपेन तुझे जिवीत आमकां मेळटा ह्या तुझ्या बोवरत्या देण्यांत आमची खरी वडवीक आसा म्हूण वळखून ती आमी सदांच बगो ही आमकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बसात. देवाच्या कृपेन काजर जातात केविन रोशन दांतीस पूत फ्रेडरिक दांतीस आनी मार्गरेट दांतीस सामिंगेल वाडो अश्मिता डिकॉस्टा लागीं दू वॉल्टर रोझेरियो डिकॉस्टा आनी लिडविन पिंटो मूड बिद्री फिरगजेची पयली चीट काजराक सैरिके कसली अडकळ आसल्यार पवित्र सभेच्या वडिलांक तुमी तिळचोव येता. कळोवण्यो गेले त्या इतरा मिसा वेळार तुमी दिल्लें दान 10,860
10,860 तुमकां देव बरें करूं. देवसुती येवच्या शनिवारा सांजेर जेजूच्या पवित्र काळजा वाड्याक आयतारा सकाळीं युव संचलनाच्या सांद्यांनी काली गजनीतळ केल्ली फातिमा साहिबणीच्या वाड्या घरांनी तशें पोंपे माय वाड्या घरांनी तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. येवच्या शनिवारा रोजार माय वाड्या घरांनी इगज नितळ करची. गोवळीक परिशदेची जमत आसा आतां हे मे 27 साक्रिस्तीच्या फाटल्या नव्या हॉलांत चलतली. सर्व सांद्यांनी हजर जावंक विनंती. आज आतां भुरग्यांक पियुसीच्या भुरग्यांक YCS कार्यक्रम तशेंच उपरांत भुरग्यांक दोतोर्न आसा. हांवें कालच्या मिसा वेळार कळीत केल्लें येवच्या शनिवारा म्हयन्याचो पयलो येवचो आयतार म्हयन्याचो पयलो म्हणून चुकलो. येवचो आयतार म्हयन्याचो पयलो न्ही ताच्या उपरांतलो. तशें जाल्यार परवां शनिवारा आयतारा आराधन आसा म्हूण सांगलें. तें आराधन ताच्या उपरांतल्या आयतारा शनिवारा आयतारा आसतलें. येवच्या आयतारा भुरग्यांक दोतोर्न आसा. हरशींच्या बरीच भुरग्यांनी दोतोर्नीक येवचें. घर बेजमेंतां ह्या हप्त्यांत एक वाडो मात्र बेजमेंत करता. सोमारा आनी मंगळारा फातिमा साहिबणीचो वाडो सोमारा सांजेर आनी मंगळारा सांजेर ह्या हप्त्यान दुसरे कार्यक्रम आसात जाल्ल्यान सदांय घर बेजमेंत करूंक जायना. सोमारा सांजेर आनी मंगळारा सांजेर फातिमा साहिबणीचो वाडो. त्या वाड्यांत 12 जाणांच्या घरां म्हाका कुमगार हाडण्याक आसा. सुमार 9 घरां आसात कुमगार व्हरचीं. त्या घरांनी ताच्या वयल्या हप्त्यांत ह्या हप्त्यान न्ही ताच्या वयल्या हप्त्यांत आमी कुमगार हाडून येतले आनी त्या वेळार तीं घरां हांव बेजमेंत करतां. खंयच्या घरा कुमगार व्हरनांगी तीं घरां सोमारा आनी मंगळारा बेजमेंत जातलीं सांजेर. तांचीं घरां लिस्टीचेर हांवें गेल्यांत नोटीस बोर्डार आसात वॉट्सॅपार धाडलां. पूण कुमगार वरच्या घरच्यांनी तांणी सोमारा मंगळारा राखून रावचें नाका. वयल्या हप्त्यांत बुधवारा मंगळारा कितेंगी कुमगार हाडून येता त्या वेळार बेजमेंत करतां. वयल्या हप्त्यांत सकाळींच्या वेळार आमी कुमगार हाडून येता आनी खंयच्या वाड्याक हांव कुमगार हाडून येतां त्या वाड्यांत पिडेसांचीं घरां उरिल्लीं त्या दिसा हांव घर बेजमेंत करतलों. वयल्या हप्त्यांत सुकूर साहिबणीचो तशेंच ल्हानफूल आनी कोसेचो माय वाडे बेजमेंत जातले. त्या विशयांत विवर येवच्या शनिवारा आयतारा दितां. इगर्जेक दान सामिंगेल वाड्याच्या एका कुटुंबान नांव नाका म्हूण 5,000, JB मेंडोन्सा आनी कुटुंब सांजुजे वाडो 10,000, भलायके निधीक फिरगजीच्या एका कुटुंबान नांव वाडो नाका म्हणून 5,000 रुपये दान दिल्यात. ह्या सर्व दानींक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. त्रिएक देवाचें आशिर्वादां तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर मागता आसतना प्रेमेत माय आमची पात्रोन तांचे खातीर विनंती करूं हें म्हजें मागणें. उबे रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे असो आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
साहेबिणी आम्हापासून विनंती कर. मुखार पुत्रा सवे आमकां मोरी आशीर्वाद दीव आमकां. भगवान तुझे कुर्बे आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि